सर्वाधिक गायन क्रिया A19 पेज नंबर 9। मी साची बेट सुरू जाता आमी सुगी तो यार जाऊया आमचो यातनी बीतो सोरता आमी सुगली यू कादियूया आमचो यातनी बीतो सोरता बापची आणि बुद्धाची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसू आणि तुमचे सोवे आसू। मग अच्छा भयणी भावनो, आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत दुख असाच अशें आसतना जेजूच्या जिवितांत दूख आयले, पूण असले वेळार ताणें बापाचेर आपलो विस्वास दवरलो आनी धरून जेजून आमकां सगळ्यांक देख दवरली। तर आमचे जिवितांत जेन्ना दूख येता, प्रश्नाक आमी सांपडटा, असले वेळार आमी बापाचेर आमचो विस्वास दिवंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया। आनी कांय पावटी आमच्या जिवितांत दूख आयलां तेन्ना आमी निराशी जाल्या व कांय पावटी देवाचेर शीण पर्यंत आमी केलां, तर ह्या एनसबार पातकाची ह्या वेळार आमी दूख धरुया। सोगलीं बापाची काकलुती कुलो मारून म्हणुया, हांव पातकी विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता। सर पविदा दिव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासनाच्या जिविताक पावंक आमेन। आमची देसवा मनान धरून तेच बरोबर आमी मागुया आमच्या SSC भुरग्यां पासत। परिक्षेक के भशेन ह्या दिसांनी ती जबाब दितात, तर पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां आमी मागुया। मागुया ही वरिश्ठ पिडा नपयत जावंक जाय, ती जाण पिडेक सांपडून दुकान कशें आसात, कोणाचो मोगाचो घडये सोंपून घडये दुकान पडल्यान असल्यांक बुजवण मेळूंक आमी मागुया। तेच बरोबर आमी मागुया सगळ्या दोतोरां बसत, नर्सी बसत, जावं सरकारी अधिकाऱ्यां बसत आनी ह्या दुसरी वावुरतात ही पिडा नपयत करूंक तांचे बसत मागुया। मागुया आयच्या दिसाक जीं भाव भयण आपलो वाडदीस संभ्रमतात, लग्नाचो दीस संभ्रमतात, तांचे बसत आनी आयज जेन्ना आमची मुसलमान भाव भयण आपलो ईद हेची संभ्रमणी करतात, कित भशेन देवान तांचेरूय भरपूर आशिर्वाद केलोंक आनी आमी वेगवेगळ्या धर्माची सदांच मोगान एकवटान शांतीन ह्या संवसारांत जियोंक
எமிசாந்த மிமாகுயாம் எவ்விடா து ஜெயின் தேசம் தேவாமுகாதவர் பிரார்த்தியாம் सर्वेस्परां च बापा तुझा पवित्र आत्म्याची सकोत आमची ताई देवन येवंदी तिचे वरवीं तुझी खोशी आमी विश्वासीपणी मनान सांबाळूंक आनी कोरन्यांनी पाळूंक आमकां आदार दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दियो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदान राज वत चलयता सासनाच्या सस्नांक दोर्म दुतांच्या इतिहासा वेलें वचप Apollo corintant astana, Paulu voilia desani boun efesac Paulo. Hanga taka toreshis melle. Tane tance core vitale. Tumi sotman lentedna, povitrat mo tumi geunkna. Tane sabab dilodna. Povitrat mo asa munpurian. Amiai kunkna. Tane taka vitale. Tor tumi kosle snan getla. Tani porti par kelo. Zuawanke. Paulun mulle. Zuawan. Jivit bodlopake snan dile. Puna apna patlean. Eun to asa. Tachir. Munge Jesu chir. तनी बाबार्थ दोरूं के जाए मुण तने संगले यह उत्राय कोले उप्रांत सुमिया जेसु चे नवान तंका पुवित स्नान दिले पावलून तंचेर हाथ दोवर लेते दना तंचेर पुवित रात मों देंलो अनि तीं पोर क्यों बासो उलों अनि देवाचो संदेश दिवंक लागली ते सोगले मेडून बारा जानासले तो देवस्थानांत भितर सरलो आनी तीन म्हयने काळशीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं बासाबास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरतालो देवाचें उतर देवाचें व्हड उपकार जबाब प्रथमेच्या राजानो देवाच्या मनांक गायन करात जबाब प्रितुमिच्या राजानो देवाच्या मनांक गायन करत उठ देवा तुझ्या शत्रूंची दुस्पोट कर तुझ्या दुस्मानांक तुझे मुखार धांवडाय दुओर जसो उबून वेता तशें तेय उबून वेतात जशें मेण उज्यान कडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्यांचो बोस्म जाता जबाब पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मनांक गायन करात पूण बोरी मनशां देवा मुखार संतोसतात आनंदान मुरगोटून गायतात नाचतात सर्वेस्पराक सुद गीतां गायात ताच्या नांवाच्या मनांक स्तोत्रां करात सर्वेस्परा सोवे मुरगोटून ताचे मुखार संतोसान उल्लासात जबाब आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी एक सुरांक देव बिराड बिराडाक एक गौर दिता कोयद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता बाब पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मनांक गायन करात उद्गार जुई जुई सोर्वेस्परा जुई जुई सोर्वेस्परा जुई जुई सोर्वेस्परा जुई सोर्वेस्परा Soy, soy. Crista para bor, tu mi punor jivon zalant muntot, sorgincha vos tu che zaundi tum che otrek. Tu in sorgar Crist, deva che usviak boslolo asa.
Zoi zoi sorves pora. Zoi zoi sorves pora. Zoi zoi sorves pora. Zoi sorves pora. Zoi zoi. Sorves pora dum che sove asu. Dum che sove asu. Zuava por moni. Jesus Cristo, Jesus por toma. Mui ma tu casumia. Shisani Jesus mulle. Adha ki to ugrabi oloidai. Vaparani nui. तो सोगले जानो मोड़न आता आमकां कळ्ळें आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना ह्या पसत तूं देवा जावन आयलाय म्हणून आमी विस्वास दवरता जेजून तांकां पोर्तीपाट केलो आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात असलो वेळ पावत आयलो खरेपणी तो पावलो की तुमी सोगले आपआपले वाटेन शिपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात खरेंच म्हणल्यार हांव एकलो ना म्हज्या संगाताक बाप आसा म्हजे सोबें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां संवसारांत तुमकां खंत आसतलीच पूण काळजीदार जायात हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें Jesu Krista ji, shubhorto mahani. Vakani tuka Krista. Hau, eklona, moje sangatak bapasa. Mogacha, bani bono, surbadecha utrani amundalo. आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत दूख आसा आनी आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या निमाण्यो घडयो हाची खबर शिसांक सांगतलो आनी कोण परी ते सगळे आपणाक साडून वेदेले हेय जेजू जाणू आसलो आपले खाशा मोगाचे शीस एके भाशेन आपणाक पयस करतले हें जेजू जाणू आसलो पूण तरी आसतना जेजू म्हणटा हांव एकलो ना म्हज्या संगाताक बाप आसा आनी आयज जेजू म्हणटा संवसारांत तुमकां खंत आसतलीच पूण सदांच काळजीदार जायात हय मोगाच्या भयणी भावनो कोरोना व्हायरसाक लागून आयज जायतीं जाणां पिडेंत आसात आनी हे पिडेक लागून आयज खंत संवसारांत त्योच बरोबर हे पिडेक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यांत आनी असले वेळार तांच्या गोच्छांक दूख आनी खंत असले वेळार हीं जेजूचीं उतरां आमकां आयच्या दिसाक आस्वासन दिता खंत तुमकां आसतलीच पूण काळजीदार जायात हय मोगाळ भयणी भावनो सुख आनी दूख आमच्या जिविताचो एक भाग जावन आसा आनी दुखाच्या वेळार जायते फावटी आमी निराशी जाता देवा तूं खूंय आसाय कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हणजे अशें आमी उद्गारता पूण मोगाळ भयणी भावनो आमी उगडास सुरया देव आमकां सांडिना देव आमच्या संगताक आसा कोण पुरी देव बाब जेजूच्या संगता आसलो खंतीच्या वेळार दुखाच्या वेळार तेच भाशेन देव आमचे संगता आसा पयल्या वाचपांत आमी खबर आयकल्या पावलूची जायते त्रास कश्ट तांच्याय जिवितांत ताणे अणभवले पूण असले वेळार जेजू तांच्या संगता आसलो आनी ह्याच पासून काळजीदारपणान कश्ट सोसूंक ते फुडें सरले तांची देख आमी घेवया आनी आमच्या जिवितांत जेन्ना दूख उप्रासता कश्ट येतात
प्रश्नाक आमी सांपडटा असले वेळार जेसू आमच्या संगत आसा, बाप आमचो मोगाचो बाप आमच्या संगत आसा हें ओळखून घेवन सदांच भावार्थान विश्वासान ह्या संवसारांत आमची पावलां मारूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. Between the Vedarga and Korea, C25, page number 39. म्हज्या भयणीन भावनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प विदा देवा बापाक मानता दसलें सांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस पोर मानून घेवं. प्रिदिच्या बापा, निश्कलंक बोलयेचो योन आमकां शुद्ध निरपळ करूं आनी आमच्या निर्बळायन आत्म्यांक स्वर्गीची कृपेची गोठाय दिवं हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूं पाव. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिबोवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पोतभेन स्वर्गांत चडलो अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाचीं भागीदारां देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगलो संवसार आनी स्वर्गींचे सोद दोळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 तळमळाचो सर्वेस्वर तो स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराची नावी येता ताका सोय स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलीच कशीन कोश्ट मरण सुसंगेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरींचे वण सदोस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरोराचे रगत पातकांचे बोक्सणे मेळचाक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पोरगो छुया
Jesu, mi hondo kata, ani he kasit le pieta. बाबा छेदुछा मोन्नाचो आनी पुनाचो अनपणाचो आमी भक्तीपणे ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्पणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेदुची कूडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रदायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरबसो दर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवाचे माई संगती तुजो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मृता भाग्योन फिलिप आनी जाकोब सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन जुजेबाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या मोगाळ बापाचेर खोल आमचो विश्वास देऊन जेजूंचे कडले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुझी कशी सरकार जाता तुझी संसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुझी आमची पातकां बघोस सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक बोर भाशेन ओंत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटाय कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाची सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्रपेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पटान सांबाळ जो जियेत्यान राजभोत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माई मोगान शांती दियात देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटेले आमची कहलूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटेले आमची कहलूत कर देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काटतली शिडीचे जेवणांक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना मुझे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळतली सोमेक आमचे काळजां शिव वेताना गायन करुया D29 पेज नंबर 62 Your love.
सण मोदे कोर संग तुयावस मुझे जीजू बो पोवी संस्करण तू सदा हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगतां परोस तुजो हांव मोग करता जेजू तुका म्हजे आत्म्यांक शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कडसरूंक कोदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया कोण बाले बापा सोर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्यात आमच्या आदल्या पातकी चालीन पाठ करूंक तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोल दी म्हूण मागता हांव तुज्या बुदा जेजूचे नावी आमेन सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पोरवेदार दियो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवट गायन करुया F8 पेज नंबर 89 Jesus, show me.